Speaker, sir, I may be permitted to correct the answer to start LQ number 4A as under. Answer to part B of the answer may be corrected. The encroachment figures for central zone may be read as 357 instead of 345, and figures for north zone may be read as 867 instead of 158. Speaker, sir, I also seek postponement of start LQ number 7A for the next assembly session. Noted. Permitted to carry out the correction in reply to unstar LQ number 005. At subquestion C, the figure 2716 may be read as 2657. Noted. Unstar. Unstar. तारांकित प्रश्न क्रमांक 1 श्री विल्फ्रेड डिसा. Sir, I may be permitted to ask LAQ number 1C. 1C. Answer is as per given in the House. Whether work for purchase of bio toilets are tendered. मुझे क्वेश्चन आलो स्पीकर सर. आता आन्सर जालो मिनिस्टर आगोच्यान. When the work for bio toilet is tendered, how many contractors had quoted, and when the work will start? Speaker sir, honorable member, जो प्रश्न विचारला नुवेंचो विचारला आणि तेच प्रश्नान 3-4 सेपरेट क्वेश्चन जावपा जाय आसले ते पद्दतीन तूं विचारला. दुसरे फावटी स्पेसिफीक तुमकां रिप्लाय जाय जाल्यार सारके तेच सारके प्रश्न विचारपा जाय. तरी आसतना हांव तुका रिप्लाय इतलेच दिवपाक सोदतां. लास्ट तुवें विचारला ते हे क्वेश्चनाची शेपडी म्हणल्यार वेदर वर्क्स फॉर परचेस ऑफ बायो टॉयलेट्स आर टेंडर्ड. ही सरकाराची योजना आसा बायो टॉयलेट्स दिवपाक. आमी सर्वे केला त्या प्रमाणे 70,000 सुमार लोकांक टॉयलेट्स ना आनी आमचे माननीय चीफ मिनिस्टर हितून पर्सनल इंट्रस्ट घेवन ओपन डेफिकेशन आसपाक जायना आमच्या गोंयान. ODF प्रोग्राम जो आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो आमी तो व्हडले प्रमाणान करून आख्खे गोंयान कोणाक टॉयलेट ना तांकां टॉयलेट दिवपाक सोदता. आतां ही जी योजना आसा आमी सर्वे केल्ली आसा, खूंय टॉयलेट आसा खूंय टॉयलेट ना. आतां फुडलो जो कारोबार आसा टेंडर करपाचे खुंयचे पार्टी दिवपाचे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन ते एडवान्स स्टेज आसा ते पार्टी आयडेंटिफाय करून टेंडर करून हें काम चालू जावपा सारकें. आमचें मागीर इम्प्लिमेंटेशन आमकां येतलें. स्पीकर सर, हो क्वेश्चन मल्टी डिपार्टमेंटा कारण म्युन्सिपालिटी आसा, पंचायत आहा, RDA आसा. हातून भितर पंचायत आनी RDA will assist in implementation. The tender will be floated by Goa Waste Management Corporation, and there cannot be one contractor because total requirement is 60, not 70. It is 60,000. The figure which is now coming to final stage is around 60,000. 60,000 in 2-3 months cannot be supplied by one contractor. So there may be 7-8 contractors supplying the price will be same, the lowest. So basically toilet supply करतले तातून भितर the scheme is being devised. So I think by 10th or 12th August tender binder सगळे जाल्ले आसतले. तुम्ही बायो टॉयलेट सप्लाय करतले. Bio toilets will be supplied for user to contribute between 5% to 10% of the amount. 2,000-2,500 आणि 5,000 रुपया असे ताणे भरचे पडटले. बाकी सगळे सरकार वेगवेगळ्या हातूंच्यान करचे. इट्स अ बिग प्रोजेक्ट ऑफ ऑलमोस्ट 280 crores. स्पीकर सर, 60,000 ते टॉयलेट घेवपाचे जे फॉर्मुलिटीज कितें आहाय त्यो मातशें सांगच्यो. पयले आमगे सुलाब टॉयलेट आसले आनी ते चडशे पेंडींग आसले ओनर मुणकार आले बाकरागे NOC मेळना जाय. एकाय NOC जाय पडत जालें. स्पीकर सर, ही जेन्ना आमी स्कीम लॉन्च केला हांव जाणा फॉर्मेलिटी सगल्यो आसता. पयलें म्हणचें कितें कोणाक टॉयलेट ना सर्वे करपाचें आयडेंटिफाय करपाचें हें काम आमचें जाल्लें आसा. आनी हॉनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगलां तशें हितून RDA इनवॉल्व आसा, पंचायत डिपार्टमेंट इनवॉल्व आसा, गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन इनवॉल्व आसा.
आनी सांगलां तशें एक कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन सगळे टॉयलेट बांदपा जावपा ना तो कित्याक मोर देन 60,000 टॉयलेट आसा आनी आमकां जाय इन अ टायम बाउंड फ्रेम हे सगळे टॉयलेट बसयल्ले कित्याक वी वॉन्ट टू लॉन्च ODF प्रोग्राम इन अ बीग वे. आतां तुवें सांगलां फॉर्मेलिटी कितें आसतली ती ऑगस्टान नोटिफाय जाल्ली म्हणटच प्रत्येक पंचायती आमी कॉन्फिडन्सा घेवन आमी फुडें व्हरतले. रिगार्डिंग NOC म्हणटा तो NOC लँडलॉर्डाक एनओसी जाय पडटलो. हो बरो प्रश्न आसा, हो बरो प्रश्न आसा. तुमी पळयला जायत्यो स्कीम आनी योजना लोकां मेरेन पावयता तेन्ना पंचायती एक डिफिकल्टी येता. भाडकार आसा तो कसोय NOC दिना, टॉयलेट बांदपा आसून दी वा इल्लें घर दोखून सारकें करपा, ही प्रॅक्टिकल डिफिकल्टी आसा. हे म्युन्सिपल एरियानूय हे प्रॉब्लेम येता. आमी हे लक्षांत घेवनूच आमी निर्णय घेतलेलो आसा कायदो हाडपाक. ते बाबतीन आमी कायदो हाडटा, बदलता, सो दॅट इट डज नॉट बिकम इन्फ्रास्ट्रक्चर स्कीम. ही स्कीम आमकां खऱ्यांनी लोकांक दिवपा जाय आनी ODF फ्री गोंय करून आमकां दाखोवपा जाय. आतां आमी हे बेगीनचे बेगीन करपाचें आसलें कित्याक हे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचे डिरेक्टीव आसा आनी ताका आख्खे इंदे हो ही स्कीम लॉन्च जाल्ली जाय. पूण आतां आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एक्स्ट्रा इंट्रस्ट घेवन जाता तितले बेगीन गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना तर्फेन आनी कायदो हाडपाचो खूंय जाय. म्युन्सिपालिटी एक्टान बदल हाडपा जाय वो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान बदल हाडपा जाय. एका मुणकारा लागून चडशीं मुणकाराची घरां आसता ते आमी हाडटले. एकच हेच तुम्ही जे कायदो हाडटा म्हणटा हे म्हत्वाचें कित्याक नाजाल्यार स्वच्छ भारत म्हणलें आनी जर NOC लागून जर हो ऑप्शन जर पयलीं भाशेन उरलें जाल्यार कितली ट्राय केली सुद्दां जाल्यार तें जावचें ना. NOC लागून हो कायदो हाडटा म्हणल्यार ते हाडात. NOC नाल्यार काय जावचें ना. NOCची गरज ना कारण 70% जे आसा भितरले पळय 60,000तले ते स्वताची जमीन आहा तांची. काही जाग्यार जमिनूच ना त्या जाग्यार कम्युनिटी टॉयलेट बांदतले आनी ज्या जाग्यार पळय मुणकारियल बी घर आसा ताका कायद्यानूच फरक करून टॉयलेटाक जो जागो आहा तो जागो डायरेक्ट बांदपाक मेळटले. NOCची आवश्यकता नासतली. वी आर एमेंडींग द एक्ट अकॉर्डिंगली. श्री ग्लेन सोजा टिकलो. I would like to ask the Honourable Minister, as far as F and G, whether the details of funds utilized and unutilized by Panchayats as of 31/3/2018 and whether the funds released under Golden Jubilee scheme is lapsed. Speaker sir, in fact, funds पहिले आमकां दिल्ले आसले खूब पयलीं and it taken for granted and according to the works were planned. But now Honourable Minister, Department DOP has asked back for the funds. I would like to know whether the funds would be given back to us. And if to be given back to us, what is the procedure to be done? Because we require those funds because in the Panchayats for a Golden Jubilee and GI funds which were given to us earlier. I would like to. माननीय मंत्री. स्पीकर सर, ही स्कीम आमी लॉन्च केल्ली जवळ जवळ म्हाका दिसता 2012 गोल्डन जुबली स्कीम. आर्ट एंड कल्चरान प्रत्येक पंचायती 10 कोटी रुपया दिल्ले कामां करपाक. 50,000 दिल्ले. 10 lakhs. 10 lakhs दिल्ले आमी कामां करपाक इन द गोल्डन जुबली इयर आनी 50,000 दिल्ले फॉर कल्चरल प्रोग्राम्स इट इज सरप्रायझींग स्पीकर सर. आतां वी आर इन 2018 तरी आसतना 2.5 crores गोल्डन जुबली फंड्स आमचे पंचायतीन युटिलायज करूं ना. म्हणजे तेंचे प्रपोजलां येवं ना. एक सायडी म्हणटा सरकार कांय करना, सरकार पयशे दिना. एक सायडी म्हणटा आमकां पावर ना. पूण जेन्ना तुमच्या हातीन आमी पयशे दिता तुमकां कोण आडयता ह्यो स्किम्यो करपाक वा प्रपोजल फॉरवर्ड करपाक आनी पंचायतीन कामां करपाक. आनी स्पीकर सर आज आमचो डिमांड आसा हेजेर स्पश्टपणे आनी डिटेल रिप्लाय हांव डिमांडा टायमार रिप्लाय करता आसतना दितलो. म्हणून हेजेर हांव आनी रिप्लाय दिवपाक सोदना मायज. तेणें विचारला तेजें हांव समजता ताका समजणी मेळ्ळी. इट इज नॉट दॅट गोल्डन जुबली फंड्स थोडे पंचायतींनी युटिलायज केले ना, थोड्यांनी बरें काम केल्लें आसा पूण थोडे कडेन युटिलायजूच जावना. आजुनूय 2.5 crore 2 crore 56 lakhs पेंडींग आसा म्हणजे युटिलायज जावना. सो दे हॅव टू गिव इट बॅक टू आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट. पूण तें सुद्दां कित्याक भारत स्वच्छ अभियानान आमी जेन्ना फुडें वयता आमकां जाय क्लीन एंड ग्रीन गोवा, निवड गोंय जेन्ना आमकां जाय आमी व्हडले प्रमाणान ही स्कीम लॉन्च करतना आर्ट एंड कल्चराक मिनिस्टरा कडेन डिस्कस करून तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हांव ऑलरेडी डिस्कस करतालो. हे पयशे तेंचेच कडेन धरून टू यूज इट फॉर दॅट पर्पज, एटलिस्ट फॉर पर्पज ऑफ कलेक्शन ऑफ गार्बेज ओ तांकां बिन्स दिवपाचें, इक्विपमेंट दिवपाचें
आनी सेग्रेगेशन एट सोर्स जावपा जाय. सो वी आर गोईंग लुकिंग एट इट इन अ ओवरऑल पर्स्पेक्टीव. माननीय मंत्री ते सुलभ शौचालयाच्या अंतर्गत टॉयलेट बांदताले त्यो टॉयलेट बंद आहा तुमचे बांदपाच्यो तोच दिता त्यो बंद ओके. फिलिप नेरी रॉड्रिगीज. सुलभ शौचालयाच्या अंदर जे टॉयलेट आशिल्ले ताजो वापर लोक लाकडां भरपाक करताले. ना बट ते ऑलरेडी ऑर्डर दिल्ले असल्यो तेंच्यांनी बंद केल्या. ते जे कितें अर्दवट आहा ते पळयता कितें जाला ते. देर इज लॉट ऑफ कॅवोस देर. पण ज्यांच्या घरात टॉयलेट ना तांकां आमी आतां बरे टॉयलेट सिमेंट पार्टिकल बोर्ड वेल पेंटेड विथ बेजीन आनी बायो डायजेस्टर आशिल्ले ज्या जाग्यार मागीर घाण येना अशी पोर फ्लश न्हय ते. त्यामुळे ताजी किंमत 35 पासून 45 पर्यंत कितली आसूंक शकता डिपेंडींग ऑन द टायप. अशे टॉयलेट दिवंक सोदता आमी. म्हणजे दीस टॉयलेट्स आर गूड क्वॉलिटी टॉयलेट्स अँड कॅन सस्टेन फॉर 10 years एटलिस्ट. बिकॉज सर म्हाका हेजेर एकूच बिल्डअप करपा जाय. आमचे माननीय सगळे आमदार आसा. इट इज नॉट दॅट ओन्ली गव्हर्मेंट हॅज टू प्रोवायड फंड्स. एकदां खरें काळजी आसल्यार अंडर CSR खुबश्यो कंपनी तांकां वर्सां उमके पयशे मोडपाकूच जाय. And many of them are giving funds even to build toilets. So they should take the initiative wherever there is industry or other people who are willing to spend. See that there is no open defecation, at least in a state like Goa. It should start as a program. ही काळजी तुम्ही घेवपा जाय. सगळे सरकार करता म्हणून सरकारान सांगला 60 to 70,000 टॉयलेट बांदून दिता म्हणून. पूण तुमकां तरी खऱ्यांनी काळजी आसा. ओपन डिफेकेशन नाका. लोक ते रस्त्यार बसलेले दिसता ते वा शेतांनी वयता ते. तुमी मातशें काळजी घेवपा जाय. इवन देर आर पीपल विलिंग टू बिल्ड प्रायवेटली एंड गिव. सो प्लीज टेक द इनिशिएटीव. फिलिप नेरी रॉड्रिगीज. ना बस दाखता मातसो. फिलिप नेरी रॉड्रिगीज. जस्ट वेट. फिलिप नेरी रॉड्रिगीज. Yes. Speaker sir, मुझे क्वेश्चन नंबर 2B आहा ऑन गोल्डन जुबली फंड. वो विचारपाचो नाशिल्लो. जरी तर मंत्री म्हाका आतां तरी दिता आय मे नॉट आस्क. तुम्ही बसून घ्यात. आय शुड आस्क नेक्स्ट. बसून घ्यात. मान्य सभासद तुम्ही बसात. तारांकित प्रश्न क्रमांक 2 फिलिप नेरी रॉड्रिगीज आता विचारात. Speaker sir, I may be allowed I to म्हणून question number answer 2B. is as per to the house. आता विचार. Speaker sir, it is very clearly mentioned here. No. These funds are Question from number 2B. 2B. 2B Speaker उत्तर दिता आसतना it is very clear here. The funds are from Director of Art and Culture. The Director of Panchayat is only the monitoring authority. Speaker sir, ही scheme 2011 notified जाल्ली. And this scheme 2000 notified and आज आमी सुमार 7 वर्सां जाली. So what was the initial condition while implementing this scheme? Certain specific period allowed to utilize these funds or indefinite? म्हाका मिनिस्टरान सांगचें. What was the initial condition to implement this scheme? स्पीकर सर, तुका स्पश्ट जबाब सारको डिटेल्ड हांव डिमांड्सां दितलो. तेन्ना तूं होय पॉयंट उलय. पूण आतां तुजो स्पेसिफीक क्वेश्चन आसा. कित्याक डिमांड्सा डिटेल्ड रिप्लाय येता आनी क्वेश्चन आवर आनी हे सेम डे एक्चुली योग्य न्हू. पूण हिंगा जाल्लें आसा. एकूच सांगपाक सोदता. जेन्ना तुवें सांगलां तशें 7 वर्सां जालीं, हे पयशे 10 लाख आनी 50 लाख कित्याक दिल्ले? उमके पंचायत 50,000, 10 लाख उमके पंचायतीन तुका दिसता हें काम केल्लें जाल्यार हें काम जावपा जाय. 50,000 दिल्ले कल्चरल हेका लागून दिल्ले. आनी इम्पॉर्टंट कितें तुका हांव सांगपाक सोदता तें इम्पॉर्टंट. पंचायतींनी तरी खंयचे प्रपोजल आमकां धाडून दिल्ले ते पयशे मोडपाक खंयचे एकूय केस अशी ना की आमी नाकारला वा आमी नाका म्हूण सांगोना. इट इज द क्वेश्चन ऑफ पंचायत फॉरवर्डिंग द प्रपोजल. Can you believe that even golden jubilee funds, only 10 lakh amount some panchayats have not spent? That means what are the panchayats doing? आणि एक सायडी म्हणटा आमकां आनी पावर दिया, तुमी केन्ना जगता आमकां पावर दिया, सगळे आमकडे सोडा. तुमकडे 10 लाख मोडपा जायना
आनी फुडें आनी GIA आनी 14th फायनान्स कमिशन ऑर बिफोर दॅट 13th 12th फायनान्स कमिशन कितकोन पयशे दिल्ले आसतना मोडना ते हांव मागीर डिटेल रिप्लाय दिता तुका. सो आतां गोल्डन जुबलीचे तूं विचारला ते तेणी युटिलायजूय करूं ना, मागीर आमी कितें करपाचें? 250 कोटी अजून उरलेले आहा, 7 वर्सांनी युटिलायज जावना. Manya, so that's why I'll give all the details. he has given me the correct answer. That's why I would like to tell the minister, tell this house, while implementing the schemes, there has to be seriousness. To सांगूंक सोदता that Panchayat has failed. Panchayat has failed to implement this government scheme. So what action you will contemplate on the Panchayat, those who have failed as of today? And what is the memorandum you have issued? Which date to memorandum dila, and what that memorandum indicates to this village panchayats who have failed to utilize the funds. So that जायते आमचे आता सुलभ जे bio toilets, I think same thing will happen. Because sir, I think I have been very clear in my reply. Intun ani kai my reply ani हांव तेका एजाउन डिटेल डिमांड टायमा कित्याक रोकडो डिमांड आहा आनी तो म्हणटलो आतां तूं रिपीट करता मरे क्वेश्चन टायमा तेच सांगता. You have little patience, but only one thing I want to tell you. तूं पळय म्हणटा गव्हर्मेंटान कांय करूं ना. गव्हर्मेंटान तांकां इतलें देखून सांगलें आर्ट एंड कल्चरान जे तुमकां 10 लाख दिल्ले तुमी मोडूं ना. प्लीज रिवर्ट इट बॅक, सेंड इट बॅक. Very few panchayats, you can count them by the fingers, they have responded and sent the funds back. Now that the funds lying with them are neither being utilized, neither they are forwarding any scheme, neither giving it back to the government. So आमी कितें करपाचें? तुजें एक्शन म्हणल्यार सर्क्युलर काडल्यात ते दिता अशें ना. ते म्हणटा वी आर लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट, वी हॅव आवर ओन पावर्स. So even if we send money, you can take a horse to the water to drink. Can you compel it to drink? ही असली गोष्ट जाल्ली आसा. मागीर आमी कितें करपाचें? सरकार कितें म्हूण करतलो? Since the Panchayat are under the control of your ministry, that's why I'm telling, in henceforth, the Panchayat has to be very serious while taking benefit of these schemes. That's why we have decided. He will answer it in the demand. Sorry. He is answering it in the demand properly. That's why हांव मागीर रिप्लाय करता तुका सांगला आमी एक करतले, एकूच सांगता की those panchayats who perform, we will be rewarding them, we will be giving more funds. And those who don't perform, even such funds neither being utilized golden, we will not release any more funds till they perform. We are going to do this. राजेश पाटणेकर. सर नेक्स्ट दुसरं घ्या. स्पीकर सर, म्हाका याद जाता की वेन ऑनरेबल MLA, सेंट्रल मेंबर ऑफ द हाऊस, दिगंबर कामत हे जेन्ना चीफ मिनिस्टर आसले, and also he was the art and culture minister, he released this grant for municipalities and also for panchayats. Municipality जी grant दिली त्याप्रमाणे ज्याप्रमाणे A grade, B grade, C grade ह्याप्रमाणे grant दिली गेली. दिवचलच्या म्युन्सिपाल्टीक 2 कोटी मेळ्ळे. and I'm happy to say that we used that grant for innovation and beautification of the Chhatrapati Shivaji Maharaj Maidan, which was inaugurated by Honorable CM Manohar Parrikar. तुमचा प्रश्न विचारा. Now I am coming to the Panchayat. Now I am coming to the Panchayat. क्वेश्चन पंचायत. Now I am coming to the Panchayat. Just wait, Direct just wait. प्रश्न विचारा. I am coming to the Panchayat. ही ग्रांट जी असली पळय, ही ग्रांट फॉर स्पेशल प्रोजेक्ट्स. क्वेश्चन पंचायत रिलीज फॉर स्पेशल प्रोजेक्ट्स. रस्ते बांदपा खातीर, गटार बांदपा खातीर ही ग्रांट दिवना. करेक्ट. And now I am surprised to come to know that not a single panchayat has taken any project from this grant. आता घेवपाक लावया. Round about 189 to 192 panchayats are there. Minister म्हाका हितून लक्ष घालचें आनी बाबा कित्याक प्रोजेक्ट येवंक ना ही चवकशी करची. थँक्यू. नेक्स्ट. तारांकीत प्रश्न क्रमांक 3 श्री सुभाष शिरोडकर. आय ऑलरेडी कॉल. प्रश्न विचारलो हांवें. आयलो विचारलो. ए 3A. Computer sheet. सभापती महाशय, हो तारांकीत प्रश्न आसा की गोंयच्या इंडस्ट्री सेटअप जे आसात, म्हणजे IDC भितर इंडस्ट्रीज आनी IDCच्या भायर ज्यो इंडस्ट्री आसात, ह्या सगळ्या सेक्टरां भितर गोंयचे कितके तरणाटे भुरगे कामाक लागल्यात काय म्हणून. स्पीकर साहेब, उत्तर जे मेळ्ळा पळय न्ही, ती तशा प्रकारची माहिती लेबर डिपार्टमेंटा कडेन ना म्हणून. म्हजी विनंती आसा किंवा सजेशन आसा माननीय मंत्र्याक, सभापती महाशय,
की जनरल सगळे लोकांची तरी माहिती आसा काय म्हणून लेबर डिपार्टमेंटा कडेन. स्पीकर सर, कालूय हो प्रश्न मुख्यमंत्र्याक केल्लो गेलो. स्पीकर सर, पयलें म्हणल्यार लेबर डिपार्टमेंट गोज बाय द सेंट्रल एक्ट ऑफ लेबर. एज पर दॅट वी आर नॉट मेंटेनिंग एनी रिकॉर्ड ऑफ हू इज एम्प्लॉयड, गोंयकार कितलो खंय एम्प्लॉयड आसा तो नासता. पूण मिनिमम वेजीस एक्टा प्रमाणे स्पीकर सर, वी आर कीपिंग अप, दे आर सपोज टू, एम्प्लॉयर इज सपोज टू कीप रिकॉर्ड्स ऑफ ऑल दीस पर्टिक्युलर डिटेल्स ऑफ एवरी एम्प्लॉई whom they have employed. त्याच्या प्रमाणे केन्ना चॅक जाता तेन्ना द डिपार्टमेंट डेफिनेटली गोज अँड चॅक्स वॉट नीड्स टू बी डन. पूण स्पीकर सर, ऑल दीस थिंग हॅज बीन मॅटर ऑफ द पास्ट. आतां जशी मुख्यमंत्र्यान इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड उलयलो, IT पॉलिसी उलयली, स्टार्टअप पॉलिसी उलयली, इंडस्ट्रीज पॉलिसी उलयली. वी नीड टू बी एक्विपिंग आवर सेल्फ विथ अ प्रॉपर डेटा इन द रायट डिरेक्शन. लास्ट 1 वर्सान स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्या कडेन बसून क्लोजली बसून वी हॅव वर्कड आउट अ लॉट ऑफ स्ट्रॅटेजीज टू गेट दीस रायट. कित्याक इंडस्ट्रीजचो डेटा एक कडेन, IDCचो डेटा एक कडेन, दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचो डेटा एक कडेन, गव्हर्मेंटाचो डेटा एक कडेन. सो देर इज नो कॉमन डेटा पूल अवेलेबल. In case of labor department, you have the number of units registered under shops and establishments, and which are below 50, numbers are available. Above 50, numbers are available. कोण, whether they are skilled, semi-skilled, हे नाशिल्ले. ताज्या खातीर स्पीकर सर, पयलें म्हणल्यार ह्या वर्सा रिजनल एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज हॅज बिकम मॉडेल कॅरियर सेंटर. Model Career Center operates on a very bigger vision of not only looking at registration, but narrowing the gap between the employer and the employee. We are looking at career guidance, we are looking at counseling, we are looking at placements. And ताज्या खातीर स्पीकर सर, हालीं 1 म्हयनो पयलीं मुख्यमंत्र्यान NCS पोर्टल, नॅशनल कॅरियर सर्वीस पोर्टल लॉन्च केला. त्या माध्यमांतल्यान सगळ्या भुरग्यांक रेजिस्ट्रेशन ऑनलायन, म्हणजे थंय स्वता वचून घरांतल्यान करून तांकां दे कॅन रेजिस्टर देमसेल्स. सगळ्यांची एक म्हणले पयलीं रॉंग नोशन आसा की एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजान जे रेजिस्टर्ड आसा ते अनएम्प्लॉयड म्हणून. ना, जे रेजिस्टर्ड आसा आर ओनली रेजिस्टर्ड फॉर एम्प्लॉयमेंट. दे मे बी एम्प्लॉयड बट रेजिस्टर्ड अंडर एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज. ताज्या खातीर स्पीकर सर, येता त्या 6 म्हयन्याक वी आर टेकन जेल ऑन बोर्ड. आमी लास्ट 6 म्हयने पयलीं नोटीस काडली. खुबशा आमदारांकूय रिक्वेस्ट केल्या, तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, तुमचे इंडस्ट्रियल स्टेट्स, IDCक रिक्वेस्ट केला की सगळ्या इंडस्ट्रीनी आपलो डेटा दिवचो, जातून गोंयकार कितले, नॉन गोवन कितले. कित्याक देर आर लॉट ऑफ कंप्लेन्स ऑफ बिगर कंपनीज नॉट रिक्रुटींग विथ अ बायस्ड अप्रोच. Lot of things have come into consideration, but government is seriously reviewing this because it is not only looking at unemployed or where it is. We need to skill the person to make him industry ready for that particular industry which is in Goa. ताज्या खातीर स्पीकर सर, overall ecosystem of this particular thing is being worked out. आणि येता त्या 6 म्हयन्या भितर म्हाका दिसता खुबसो data which government is trying with the help of GEL as a agency we are trying to put it together. Support जाय जाल्यार सद्या इंडस्ट्री कडल्यान, सपोर्ट जाय जाल्यार तुमच्या सारकेल्या आमदारा कडल्यान टू टॉक टू पीपल, सपोर्ट जाय जाल्यार पंचायत लेवलाचेर टू गेट द रायट डेटा इंटॅक्ट फॉर द टायप ऑफ गोवन एम्प्लॉयमेंट. कित्याक NCS रेजिस्ट्रेशन जातकर लास्ट 3 दिसान 4 दिसान जवळ जवळ 40,000 रेजिस्ट्रेशन जाला. आनी नाव ऑल दीस रेजिस्ट्रेशन इज गोइंग टू बी आधार सिडेड. आनी आधार सिडेड आशिल्ल्यान तो भुरगो एम्प्लॉयड आसा, अनएम्प्लॉयड आसा, खंय आसा, डुप्लिकेशन ऑफ नाव जावचें ना, एक क्लॅरिटी सारकी मेळटली. And ताज्या खातीर whether it is industries or any other part, employment department exchange will act as a model career center operating through a NCS portal to get these data right, which has not been there before. सावंत महाशय, माननीय मंत्र्यांची माहिती दिल्या तुस्त करपा सारकें आसा, पूण एक लक्षांत घेयात, अनएम्प्लॉयड जे युथ्स आसात ते तांचें नांव ते पोर्टलाचेर घालूं किंवा न घालूं, पूण जे लोक कामाक लागिल्ले आसात तातूंत भितर गोंयकार कितके आसात हें पळोवप अत्यंत गरजेचें. सावंत महाशय, एक ल्हानशी गजाल सांगता. ह्या गोंयांत 5 B.Ed कॉलेजी आसात. 5 B.Ed कॉलेजींनी 500 भुरगीं B.Ed करतात. ह्या राज्या भितर 3 D.Ed कॉलेजी आसात. 3 D.Ed कॉलेजींनी जवळ जवळ 200 भुरगे कोर्स करतात. वर्साक कितले B.Ed आनी D.Ed भायर सरतात? 800 कमीत कमी. त्या शिवाय नेबरींग एरिये वचपी जवळ जवळ 100 तरी आसात. 800 आनी 100 900 जाले. 900 भुरग्यांक घेवपा सारकी इनटेक आमचे कडेन कॅपेसिटी आसा काय म्हणून. हांव कितें जालो म्हणटा हें, इज अ लेबर डिपार्टमेंट, ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंट जे आसा पळय, सेल आसा पळय न्ही, ताजे मार्फत ही ह्युमन रिसोर्स आमची गोंयची जर स्टडी जालना, डिटेल जालना जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमी अदांतरी खंय तरी आसतले. आनी म्हणून म्हाका आन्सर जाय की स्पेसिफिकली बाय वॉट टायम गव्हर्मेंट इज गोईंग टू क्लियर
the human resource study of the state. स्पीकर सर पहिले म्हणल्यार एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट म्हणून कांय ना. एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज इज ऑपरेटिंग एज अ मॉडेल कॅरियर सेंटर. मॉडेल कॅरियर सेंटरच्या माध्यमांतल्यान आमी तितल्याय भुरग्यां कडेन आज मागला की तुमी ऑनलायन रजिस्टर करा. तुमी डीएड्स 800 600 प्लस 100 म्हणटा मान्य आसा, पूण 600 ते 100 700 लोकांनी रजिस्ट्रेशन करपाची आवश्यकता आसा. तांकां आज लायनीन रावपाची गरज ना. एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजान येवन घरा कडल्यान फीट दिवची पडटली. इफ वी डोंट हॅव द डेटा, स्पीकर सर सादीशी गोष्ट, इंडस्ट्रीज तुमच्या लोकांनी इल्ल्यांनी बोवाळ केलो, इंडस्ट्रीजा कडल्यान आमकां डेटा मेळना म्हणून आमी जो कंपल्सरी नोटिफिकेशन एक्टा प्रमाणे यू आर सपोज टू डिक्लेअर युअर वेकन्सी पूल बिफोर रिलीजिंग अ एड, तो येना म्हणून तें माध्यम फक्त धरलें कित्याक गोंयकार भुरगे कितले खंय आसा तें कळपाक. खुबसो बोवाळ जालो की वेन वी आर डुईंग इज ऑफ डुईंग बिझनेस, वेन CM इज गिविंग पॉलिसीज फॉर इंडस्ट्री फ्रेंडली एनवायरमेंट, वी वॉन्ट डेटा टू हॅव अ वेकन्सी पूल रायट टू अंडरस्टँड वेर द वेकन्सी लायज. आनी ती जेन्ना वेकन्सी कळटली, स्कील डेव्हलपमेंट करपाक जे परत MCC कडल्यान नाल्यार ITI कडल्यान करपाक हे माध्यम मेळटा. हे समज करतले जाल्यार आज पर्यंत कितलेशेच जे लेबर मिनिस्टर जाले कोणें घालून नासतलें लक्ष हातून, तुमच्या सायडीच्यान जावन गेल्या. आज घालता आमी लक्ष, तातूंत तुमचो सपोर्ट जाय, कारण डेटा मेळपाक आय कॅनॉट गिव युअर टायमलायन टील यू टेल मी दॅट युअर 700 स्टुडंट्स हॅव फुल्ली फिल्ड द डेटा. जे भुरगे डेटा फिल करता शूड नॉट बी ओनली अनएम्प्लॉयड यूथ, दे शूड बी एम्प्लॉयड पीपल ऑल्सो. एम्प्लॉयमेंट कार्ड म्हणटा ते सगळ्यां कडेन आसपा जाय, whether he is with a employment in government, whether he is with a company or whether he is privately hired or whether he is unemployed. Those provisions in the NCS portal with Aadhaar seeding will clearly show, because ताज्या खातीर वो initiative last 4 म्हयने very aggressively घेतिल्लो आसा. Orientation from the model career center to every college is happening, trying to tell them what is the NCS portal, why it is important. आणि एखादी असेंब्ली जावन स्पीकर सर हांवें आमच्या डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी सांगलां, सगळ्या आमदारांक, सगळ्या झेडपींक, सगळ्या पंच मेंबरांक आनी जे कोण रिलेटिवली ह्या डिपार्टमेंटाचे नाल्यार कोण येवंक सोदतात, सगळ्यांक एक ओरिएंटेशन प्रोग्राम करुया वेगळे वेगळे, जातून ह्या हातून सविस्तर म्हायती मेळटली. दे कॅन आस्क देअर क्वेश्चन्स, दे कॅन क्लियर देअर डाउट्स, कित्याक ऑल दीस थिंग हॅज टू हॅव अ रिपलिंग इफेक्ट. म्हज्या घरांतलो म्हजो चलो एप्लाय करता काय ना, आवय बापायची जबाबदारी, तशीच त्या स्कुलाच्या टिचरीची, तशीच त्या कॉलेजीच्या टिचरीची जबाबदारी, तशेंच त्या स्कुलाच्या मॅनेजमेंटाची आनी कॉलेजची मॅनेजमेंटाची जबाबदारी आसची पडटली टू क्रिएट दीस इकोसिस्टम. आनी म्हाका तरी आय एम 100% शुअर स्पीकर सर की ज्या तरेन हो पोर्टल आसा, ज्या तरेन हें डेव्हलपमेंट केलां, द ब्रिज बिटवीन क्रिएटिंग एम्प्लॉयमेंट आनी मेकिंग हिम इंडस्ट्री रेडी विल बी डन ओनली. स्पीकर सर स्कील अपग्रेडेशन मेळपाक आमकां डेटा जाय. So, okay. Yes, sir. Speaker, sir, we have deviated little from the question. My intention is to know how many people are employed in the industry of Goa. Speaker, sir, another thing. Now, there may be about 300 industries. काल माननीय मुख्यमंत्र्यान जे अनाउन्स केल्लें आसा की आमी सबसिडी दितले अशें म्हणून, what is the provision that we are going to make in the budget, or we are just going to show the figure vague? So for that provision, budgetary provision, you should have the figure. That is what I feel. So that's why I want a specific date. By what specific date you are going to verify how many Goans are working in this? Accordingly, the budgetary provision would come. Speaker sir, म्हाका दिसता आमदार is asking a shell of questions under one part. IT has a separate policy. Startup has a separate policy. Startupच्या माध्यमांतल्यान स्पीकर सर इन्सेंटीव कशे प्लेस केल्या is very clearly based. IT policyन incentives to locals कशे केल्या are clearly placed. They are IT people or related IT people will apply through that policy. तेन्ना तो इनपूट येतलो. तुजो जो डेटा ओवरऑल आसा तो सर्वे ऑलरेडी स्टार्ट केला. तो सर्वे जाता तितल्या बेगीन वी आर ट्रायंग टू कंप्लीट इट. एज वी गेट द डेटा रायट, इट विल बी ऑनलायन फॉर यू ऑल्सो टू सी. Nilesh Cabral. Honorable Minister has said in the reply of A, presently there is no provision under the labour laws to maintain records of the Labour Department in respect to employment of Goan youth in various industrial setups on regular and contract basis. Speaker sir, yesterday Honorable Chief Minister was on the record that there is a policy where they are going to incentivize people to take Goans in their particular department, in their particular factory. Speaker sir, I know that he will declare in his budget whatever is there. But Speaker sir, after giving this incentive also,
if people do not give in the data of what we all require to know, that in a particular, like let us say Cipla, who is a major employee in Verna Industrial Estate, employing more than 5,000-6,000 people, if these people still don't take our policy, what will the government do and how will they get the result of knowing how many people are going to be there in a particular unit if they don't get incentivized, or how will you know that this 5,000 people are 2,000 go on 3,000 outsiders if they don't feel voluntary? Whether there will be a system in place under the Labour Department where you will get at least records of who are employed in skill wise, whatever you're saying, where and what time frame it will be there, it will be done, if it is till the next assembly session. Speaker sir, Cipla सारकेली कंपनी समज डेटा दिना तांकां इन्सेंटीव मेळचो ना जस्ट पूण ज्या हाका स्पीकर सर, इफ यू आर गोईंग बाय द प्रोविजन्स ऑफ द गोवा डमन एंड ड्यू शॉप्स एंड एस्टेब्लिशमेंट्स एक्ट, you roughly have about 14 types of different forms which they have to keep by statute. By minimum wages act, they have to keep roughly, speaker sir, they have to keep roughly 9 forms as per statute. So data समज तांच्या कडल्यान मेळना. If we need to, we will also aggressively now start going and picking data from industries with the help of IDC or with the help of Industries Department. We have started. So the only thing is, Speaker sir, with the optimistic approach that we are going, we are also asking the industries who are using our resources for a basic necessity की गोंयकार भुरग्यांक ट्रेनिंग करपाक कितें करचें पडटलें. A basic scheme also towards promoting employment for the unemployed youth is also being worked out by our Chief Minister. So I think जशी scheme येतली, जसो data येतलो right, जश्यो policies right येतल्यो, म्हाका दिसता favorable environment for Goa will be there and your brain drain to brain gain will start happening. Because sir, ekuz sangta. See, what you are trying to do is good. I am not saying about that. I am saying like Cipla, I just gave an organization name because what is happening? They have more than 5,000 employees. But under the payrolls of Cipla, there must be hardly 500 employees. They will be having 40 different contractors who are taking those 4,500 people. So how will you say that Cipla as an organization, how many people are employed? Will you make a system in knowing? So tomorrow if I ask you a question on this organization, will you make a system? Will you put a system in place, a law in place to get all these details, whether it is company or on company, whether they are on contractors, on what system they are in a particular unit they are working? Speaker sir, निलेशाचो प्रश्न आसा पळय खूब महत्वाचो. Be specific. There are companies like this, not only Cipla, हांव Ciplaत म्हणून म्हणना, कितल्योश्योच कंपनी जावंक शकता, who are using or misusing the contractual part of labor, who are using centralized scheme like NEEM, which is creating problems for local employment. We have already taken note of this. The Labour Department already has started acting on this. So I think before the next assembly session, we should be able to have a lot of results as far as this concern of Nilesh is there, which is very genuine. Sri Churchilla Lemo. Because sir, Revenue Minister and IT Minister काम करपा बरो हुशार आहा, दुबावना, बरें काम करता. आतां म्हाका एक सांगशी, कितल्या इंडस्ट्रींत भुरग्यांक हॉटेलांनी भुरग्यांक भायर मारल्या आनी ते लेबर कोर्टान गेल्ले लेबर डिपार्टमेंटान तांकां जास्तीच दिल्या, कितल्यो केसी आहा त्यो म्हाका सांगशी. Speaker sir, this question is not related to what our member is coming. पण तरी जवळ जवळ 4,765 इन्स्पेक्शनां जाल्लीं आसा. जवळ जवळ 22 कंप्लेनी ज्यो आसा ताजेर प्रोसिक्युशन आसा. 22 कंपनीचेर प्रोसिक्युशन चालू आसा. पूण जे डिटेल आमकां कंप्लेन जेन्ना येता स्पीकर सर, वी आर एक्टिंग ऑन इट. जेन्ना इश्यू येता लोकांचो, वी हॅव एक्टेड ऑन इट इन द लास्ट 15 years एज वी बॅलन्स the industry to make a favorable environment. We also give priority to our goans to get employed. And ताज्या खातीर last 15 महिने CM बरोबर बसून we are doing a lot of things which you will see results in the coming months. तारांकित प्रश्न क्रमांक 4 श्री प्रसाद गावकर. Speaker sir, I be permitted to ask question number 4CA. My question is also दोघांचं same joint subject. सारखं correct, दोघांचं joint हा. Okay, joint. Joint question. Reply is as per cyclostal. Okay. Speaker sir, Along with Sri Pratap Singh Rane. Okay, here ask. Let him ask first. I'll give the opportunity to you. Speaker sir, Avisala, the steps taken by the government for resumption of mining in the Goa after Honorable Supreme Court order by ban from 16th March 2018. And the answer, government has taken all steps required for
अर्ली रिझम्पशन ऑफ मायनिंग इन गोवा. म्हाका विचारपाचें ऑल स्टेप्स म्हणजे नेमकेच कितें कितें आमकां स्टेप्स गव्हर्मेंटान आमच्या घेतले कडेन आसा. कारण आयज मायनिंगाचो एक अशी हें आसा की मायनिंग इंडस्ट्री आजच्या गोंया खातीर आमकां एक इन्कम दिवपाची एक मेजर नंबर वनाची आमची इंडस्ट्री. पण त्याच वेळाचेर आमकां आयची परिस्थिती टोटल मायनिंग बंद जाल्या कारणान आख्ख्या गोंयाक एक सावड पसरलेले कडेन आसा. आनी ताका लागून ह्या लोकां खातीर आमी फुडें कितें एक्शन घेतला गव्हर्मेंटान हें मातशें कळपाक आशिल्लें. स्पिकर सर, मायनिंग बंद जाली ती सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरीन. ती ऑर्डर कितली बरोबर आसा हाजेर हांव उलयना, पण आमचो प्रयत्न आसतलो की त्या ऑर्डरींच्यान सोल्युशन काडपाचें. सद्याचो सिजन जो आसा तो पावसाचो सिजन आसा, ज्या वेळार मायन चलनासली. हांव सगळ्या स्टेक होल्डरा कडेन पर्सनली इंटरेक्ट जाला आनी सगळ्यांचें ओपिनियन कितें आसा हें आमकां फाल्यांय कळटलें. फाल्यां मायन्साचो डिमांड आहा. त्या वेळारूय सगळ्या सभासदांनी सांगचें त्या सायडीचोय सपोर्ट मेळत जाल्यार योग्य ती कारवाई करपाक येतली आनी ती करपा खातीर म्हजो प्रयत्न चालू आसतलो. कितें आहा तें आत्तां सांगिना, कारण कितें आहा तें सांगलें जाल्यार ताचे पयलींच सावडेज सुरू जाता. सभापती महाशय, आमचें डेलिगेशन गेल्लें दिल्ली, तेन्ना तांकां एका मंत्र्यान कोणी तरी सांगलें की तुमी दलाली करपाक आयले काय म्हूण. This kind of statement should be condemned, because we all went as the people of this the members of this house, opposition as well as the ruling. What is the point of order? Member has said dalali karpak hadle. I want to clarify which particular person has said and who was there, because I was part of the delegation and there was no such thing that dalali karpa ila achana. So it's a point of order and I was very much present for this delegation. Honorable CM is speaking. Just minute. Honorable CM is there. म्हाका दिसता थंय एका इंडिविज्युअल डेलिगेशना बरोबर कितें जालें तें हावजान आमकां कांय खबर ना. आय वॉज ऑल्सो नॉट प्रेजेंट. So there is no point in discussing that issue. The issue may be in relation to certain point. So I don't want to discuss, and I think it is not advisable to discuss that issue. Now will विरोधी पक्ष नेते बसा. Cannot, because प्रत्येकाचे मत कित्याचेर आसा हे तुमकां जो पर्यंत खबर ना तो पर्यंत विशय सोल्युशन काडपाक येते काय कॉन्ट्रोवर्सीचेर व्हरूंक जाय ते पयलीं ठरयात. माननीय सभासद, तुम्ही तो विषय डिस्कशन करच्या पेक्षा तुमकां आनी कितें विचारपाक जाय तें विचारात. हांवें विचारलां, my colleague here also has said, what are the efforts you have made and what efforts you are going to make to restart mining in this state? सांगलें न्ही, फाल्यां मायन स्टार्ट हे सगळ्या मेंबरांचें मत हाजेर सारकें एक्सप्रेस जावनी. हातूंत सगळ्यांचो सपोर्ट लागतलो. सरकार पक्षाचो जसो आसतलो तसो विरोधी पक्षाचोय आसतलो. म्हज्या सायडीच्यान हांवें सगळ्या स्टेक होल्डरा बरोबर सगळें अंडरस्टँड करून घेतला. आतां ताजेर सोल्युशन कितें हें फाल्यांचें हें जाल्या नंतर देर इज ऑलरेडी कन्सर्न टीम देर इन दिल्ली, तांच्या बरोबर हांव वचून मेळटलो तांकां. त्यामुळे फाल्यां तुमी जेन्ना पळय मायन्साचेर विशय काडटले तेन्ना हांव उलयतां. तुमी मायन्स अफेक्टेड लोकांकूय अश्युरन्स दिला. कितें आयच्या पेपरार हांगा बातमी आसा की ते तुमकां मेळून मेळ्ळे. दोज अफेक्टेड डायरेक्टली इनवॉल्वड इन मायनिंग. Nearly 40,000 people are employed directly by I know mine. ना इतलें ना तें. Total people may be impacted are 40,000, but employed by mines इतलें. So many of them went and met you. This is what the paper says. And you have said you would take up ordinance or something that could be brought so that up to 2037 the mining could go on. Now my question is, what the steps government is going to take? You have just said you will go and meet somebody. 2012 जेन्ना मायन बंद जाल्ली त्या वेळार म्हाका दिसता मायनीचो GDPन कंपोनंट सादारण 17 ते 18% आशिल्लो. आतां जेन्ना मायन बंद जाली तेन्ना तो इट वॉज डावन टू 5%, बिकॉज ती परती रिस्टार्ट जायना आसली सारकी. ताका खूब कारणां, हांव सगळ्या कारणान आतां वचना, पण तातूंत एक म्हत्वाचें कारण आहा की 2012 जो बूम आशिल्लो 11-12
9, 10, 11, 12 तेव्हा ज्यो इलिगॅलिटी जाल्यो ताजें कारण मायनीचे प्रायस $120 पर्यंत पावले. आतां ते $40-45 पर्यंत सकयल आयल्या. $40 जर तूं केलो आनी $16 फक्त ट्रान्सपोर्टेशनचो कॉस्ट वजा केलो जाल्यार 28-29 रुपया टनाक मेळ्ळे जाल्यार मायनीच्या करणाऱ्या कंपनीक व्हडलोसो प्रॉफीट उरना. आनी ती सुद्दां बऱ्या क्वॉलिटीची मायन आसल्यारूच वता, कारण इंटरनॅशनल परिस्थिती तशी आहा. त्यामुळे मायनीच्या हाजेर अवलंबीत आशिल्ली लोकांची संख्या देंवल्ली आसा. पण म्हत्वाचें आहा की जे आसा ते आमचे लोक आसात आनी तांचे म्हणजे कोण भायले कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले ते गेले, तांचे हांव उलयना. जे तुमी संख्या सांगता ते इन्क्लूड्स ऑल द आवटसायडर्स ऑल्सो. पण हांगा आशिल्ल्या लोकांची काळजी करपाची जबाबदारी सरकाराची आहा. ताज्या खातीर तरेतरेची सोल्युशन्स वर्कआवट करची पडटली. पण बेगींतल्या बेगीन मायन चालू करप हो आमचो टार्गेट असल्यामुळे आमी ताजेर कॉन्सन्ट्रेट सद्या लक्ष केल्लें आसा. हांगा फाल्यां डिमांडाच्या वेळार फाल्यां डिमांड आहा मायनीचे, त्या वेळार सगळ्यांनी आपले विशय कितें करूंक जाय अशें दिसता ते हांगा सांगतकूच त्या प्रमाणे एक मिटींग हांव घेता आफ्टर दॅट, आनी एसेंब्ली जाली की वचून कोणाक मेळपाचें ते दिल्लीक वचून मेळटा. ते मातशें तुमचें उत्तर म्हणजे दुसऱ्या एका प्रश्नाक तुमी दिला 19B जवळ 600 कोटी रुपया आमच्या गोंयच्या सरकाराक ठोकर बसलेली आसा. 600 कोटी रुपयाची. आतां हे सगळे जर पळयतलो जाल्यार नुकसान गोंयच्या जनतेक जाता. दीस वॉज द इनकम ऑफ द गव्हर्मेंट. आनी हेच्या खातीर बऱ्याचशा लोकांक नोकऱ्योय ना. बऱ्याचशा लोकांनी ट्रक घेतलेले आहा बँके कडसून लोन घेवन. दे आर ऑल्सो सफरींग. आज ते लोन्स फारीक करूंक जाय. barge owners, people working in the barges. That is why that figure of 40,000 I had said. It may be less, it may be more, even it may be more. And there are mine dependents. बाजारपेठ सगळी बसल्या सांग्यार, साखळे, बिचोले. Agreed. तेन्ना हेचेर जाता तितले बेगीन प्रश्न हो सोडोवंक जाय. आनी जे कितें लोकांचो गैरसमज आसा म्हणून आमचे जे डेलिगेशन गेल्लें ते परतून आयले. आमचे वॉट डीड यू पीपल गो एंड डू देर? येस, तांकां परतून धाडले आनी भलते सलते सांगून धाडले. माननीय मुख्यमंत्री, क्वायट इन्सल्टींग. डेलिगेशन गेल्ले ते इमिजिएट कितें कोर्टांच्यान सोल्युशन मेळटा काय पळोवपाक गेल्ले. लाँग टर्म सोल्युशन हो फाल्यां आमी ह्या तोकट ठरोवया विशय आनी हांव घेता. डेलिगेशनाच्या हातूंच्यान जे कायद्याचो सगळो केलो आमी विशय आनी कायद्याच्या हाजेर अशें लक्षांत आयलें की इमिजिएटली कोर्टान वचून ताजेर कितें व्हडलेशें सोल्युशन मेळूंक शकचें ना. इट इज नॉट अ व्हेरी कम्फर्टेबल सोल्युशन. मेळ्ळें तें एकाच वर्साचें मेळटलें. त्यामुळे ताका 1 किंवा 1.5 वर्साचें. तातूंच्यान भायर सरप, भितर वचून तें सगळें सोल्युशन काडून भायर सरता म्हणसरूच 1.5 वर्सां काबार जातली. ऑप्शन करूंक गेले जाल्यार ताका तरेतरेच्यो अडचणी आहा. ह्यो सगळ्यो गजाली एनालायज केल्ल्यो आसा. म्हणून हांव फाल्यां सगळ्या मेंबराचे व्यू हाजेर आयकता आनी ताज्या नंतर मेंबरांची मिटींग केन्ना तरी एसेंब्ली जातकूच इमिजिएटली दवरून हांव वचून त्या कन्सर्न हांकां ब्रिफींग करता आनी तें करून घेवपाचो म्हजो फूल प्रयत्न आसतलो. म्हाका मायनीचें कळटा गेल्या खेपा 2012 जेन्ना हे आयल्ले तेन्ना आमी जवळ जवळ 6,000-7,000 लोकांक ट्रक लोनांच्यान भायर सरपाक मदत केली. कितले तरी 100-125 बार्जवाल्यांक भायर सरपाक मदत केली. आतांय सरकार लोकांच्या फाटीक रावतले उबे. कोणें चिंता इतली करपाची गरज ना. पण हांव पयलींच उलयना इतल्याकूच की गजाल आमच्या हातानूच ना सगळी. गेल्या खेपा स्टे दिल्लो तो आमी विड्रॉ करून घेतलो 2014 पर्यंत. ताजे नंतर हायकोर्टान जे जजमेंट दिलें त्या प्रमाणे आमी गेले. म्हणल्यार काही हांगा आसा जांकां फक्त नेगेटीव दिसती पडटा तांच्यांनी वचून परत थंय रोमट घालें. आतां गोंयचें सिच्युएशन सगळें थंय लक्षांत येता अशें ना. म्हणून हें ब्रीफ करचें पडटलें सारकें. तें हांव करता इतलें आश्वासन तुमकां येता. फाल्यां मायनीचो डिमांड जातकूच. निलेश काब्रा. उलयना कितें उलयल्यार मागीर भायर पडटा. पूण स्पिकर सर, म्हाका इतलेंच जे क्वेश्चनाचें उत्तर जे हॉनरेबल CMन दिलां की
Question asle, all steps government takes for resumption of mining activity in Goa after Honorable Supreme Court's order on ban on 15 March 2018. Honorable Supreme Court has banned only 88 leases. There are many other leases which the government is not taking decision. Files are just pending before the director and the secretariat. Why are those decisions not taken? There are 15 mines which are not all with all clearances, but those other mines decision घेवपाक at least those 2-3 mines will start. म्हाका खबर ना स्पीकर सर तुझे डायरेक्टर तुमकां सांगता सेक्रेटरी तुमकां सांगता जाल्यार सो लेट डिसिजन ऑन दोज माइंड्स एट लीस्ट स्टार्ट एट लीस्ट समथिंग इज हॅपनिंग स्पीकर सर आई डोंट अंडरस्टँड why the fear is there in the director's mind of taking action speaker sir and deciding on cases and again keeping it pending speaker sir. माहिनी आधा लिस्ट दी हांव करून घेता. Alex Regional. Chief Minister replied it looked like Chief Minister was speaking for the mining companies. Now I want to... I strongly object to it because mine चालू करतलो जाल्यार मायनिंग कंपनीचेच विशय ना लोकांचो विशय येता त्यामुळे तो he is casting no speaker sir I strongly object to his statement. It has to be removed from the... It is expelled from the business. Let me finish. Speaker, एक question 10 questions. Words spoken by the regional will be expelled. Mark Vichani. Speaker sir, one side I am asking a question. Speaker sir, एक minute. Yes, Bob Cabral, you sit please. I am putting my question. I want to know from the Chief Minister, since we are on a solution for mining. Speaker sir, ताणे शब्द आपले फाटी घेतल्याशिवाय हांव कसलेच उत्तर दिवचो ना. तू पहिले withdrawal शब्द फाटी घेत. कितें? I refuse to answer him until he takes back that Chief Minister mining कंपनीच्या हाजो रिप्रेझेंटेटिव्ह कसो उलयतालो हे ताणे वाक्य प्रयोग केलो तो फाटी घेवनी. I am happy Chief Minister. Withdraw. I am happy that Chief Minister is not speaking because it looked like for me from here. Anyway, Withdraw it first. I withdraw it, no problem. I withdraw Okay. it. But I want to ask a pertinent question. You ask the particular question, demands are there to man. Now in this solution, we have one side the people who are dependents. We have other side also the natural resources. Amge party in kind the natural resources issue adona. It was the ruling side party only which brought the issue of natural resources. Will this solution will be that natural resources, the value will be protected? Will we get a good एक गोंयकारांक ते natural resources are worth mettole in this solution? I want to ask only that much. तुमगे पार्टी आणि हे म्हणून this is the issue. स्पीकर सर कायद्यान मुगे पार्टी You just say. पार्टी आहाय न्ही आमी कायद्यान भितर आनी सुप्रीम कोर्टाच्या हाज्या प्रमाणे नॅचरल रिसोर्सीस जी काडटा पळय त्या नॅचरल रिसोर्सींतले ऑलमोस्ट 30% पयशे हे सरकारा कडेन परते येता मोर दॅन 30%. 10% डायरेक्ट सुप्रीम कोर्टा प्रमाणे फंडाक वता ज्या जाग्यार 450 कोटी सुमार जमा जाल्या. देन 15% ऑन द रॉयल्टी 30% ऑन द रॉयल्टी इज डेपॉजिटेड फॉर डेव्हलपमेंट फंड आनी त्या शिवाय रॉयल्टी येता. सो हे सगळे गेले जाल्यार 30% वयर पयशे सरकाराक परते येता. आयची इंटरनॅशनल मायनींग पळय स्थिती आहा तातूंत जर हांवें जें सांगलें त्या प्रमाणे रेट्स पळयत आनी जे आतां कितें इमिजिएटली वयर वतले अशें दिसना जाल्यार गोंयची मायन ही काठाचेर परवडटा ती करपाक परवडटा अशी स्थिती ना. तारांकीत प्रश्न क्रमांक 5 श्री लुइजिन फेलेरो. Speaker sir, I may be permitted to ask serial number 5C. 5C. उत्तर इलेक्ट्रॉनिक हाजेर दिला तशें. Speaker sir, ऑपरेशन जो आहा हो थंड मनान डिस्कस करपाची गरज आहा. आतांच आमी उलयताले मायनींग बंद जावन मायनींग एफेक्टेड लोक रस्त्यार पडल्या. थोडे ते 60,000 जावं थोडे ते 1 लाख जावं 2 लाख जावं. पूण आयज ऑपरेशन आमी पळयलें जाल्यार गोंयांक एक व्हडली चोरी जाल्या. गोंयच्या इतिहासान गोंया व्हडली चोरी जाल्या ना ती तुमच्या सरकाराच्या वेळार जाल्या. कोणाच्या सरकारा वेळार जावं आनी हांव म्हणना स्पीकर सर आय एम नॉट सेईंग दिस. नाही हांव हे कित्याक सांगता तुमी परत परत चोरयो जाल्या ते सांगतात कोणाच्या वेळार जाल्या त्यो सांगिनात
आनी सगळी तुमची कर्मां आमी निस्तारपाची. Speaker sir, I fully respect the view of the Honorable Chief Minister. But let me also put my view. And my view is as per my question. What is the total loss of mining revenue to the state exchequer as per the Shah Commission? Now, Shah Commission report was laid on the table of the Parliament. Shah Commission says, and he has said in Shah Commission Volume 3, which is very, very meticulously mentioned, that 34 crores, 93 lakhs and odd rupees is a loss of mining revenue to the state exchequer. Let me just complete. Now, Honorable Supreme Court, in their judgment dated 7th February 2018. Now, what is your point of order? Just a minute, here is the point of order. Senior member of this assembly, Honorable MLA, is also ex-chief minister. The shabd badwagiri, I think he has to withdraw, Speaker sir, which is not correct. When he was using that, when the language was being done, when he was saying about Shah Commission report, that is what I am trying to say, Speaker sir. Is it there? I think he has not heard properly. Chori, without that. Chori only. I may be corrected. It is 34,093 lakhs. Nearly 35,000 crores. Correct. Nearly 35,000 crores. Now, Honorable Supreme Court, in their judgment dated 7th February 2018, para 137 of the said judgment has said that government of Goa, in their petition to the Supreme Court, has said that they have raised notices against the mining companies for recovery of 1,500 crores. Whether it is true or not, but it is the submission of our government to the Supreme Court, wherein the government has said, because of the irregularities, illegalities, that government of Goa is going to recover from the mining companies. Out of this 35,000 crores, 1,500 crores are going to be recovered. I'm just putting it before this. High Court has mentioned that whatever is happening in the state of Goa is paining its conscience. I'm just this. अरे कोर्टान कितें म्हणला तें नाका. Okay, 1 minute. विचारपाचें ते विचार मरे. Ask you a specific question, only the 5 minutes are remaining. Ministry of, That's why I'm telling. Of Environment and Forest has also said that Ask they question. direct not to, no, I'm just, because your reply is saying that there is nothing there. So I'm just, the Ministry of Environment and Forest is saying you first recover this 1,500 crores due to be recovered from these leaseholders. Now, Speaker sir, there is a report of the CAG and there is also a report by PAC, I think, of advocates of the chartered accountants which were appointed to investigate in this. Now, Speaker sir, even there is a report of the PAC, Public Accounts Committee. And I would like to read the relevant provision of the PAC wherein it was said that illegal exports has cost estimated loss of 3,000 crores. So one report is saying 35,000 crores, Goa government admitted 1,500 crores. The Ministry of Environment and Forest saying you first recover this money, and our own PAC report says there are several illegalities in the mines operated in Goa. There are multiple ways in which illegal mining is being carried out. We have found that around 15 million tons of iron ore were extracted and exported from Goa illegally over 6 years.
Question is, I would like to request the Honorable Chief Minister, irrespective what period it has happened, irrespective who is to be blamed, whether government is going to recover this money of 35,000 crores, if not 35,000 crores, 5,000 crores, if not 5,000 crores, 3,000 crores, if not 3,000 crores, 1,500 crores, as this government has promised to the Supreme Court, and Supreme Court has directed here. Okay. Speaker, Now just sir, a minute, you sit. Maka Honorable CM is money. answering. Honorable Because, CM is Speaker, answering. sir, You want to this ask the money question. we can give it to the This mining last for the affected 10 people. minutes you are going on speaking. स्पीकर सर मायनीच्या संदर्भात ताणें डिटेल पयलीं वाचपाची आवश्यकता. शाह कमिशनान हँड हेल्ड हाजेर एक सर्वे केल्लो आनी तांच्यांनी म्हणलेलें की मायनीचो लीज बाउंड्रीज आहा पळय त्यो मायन लीज होल्डरांनी शिफ्ट केल्या आनी त्यामुळे 578.42 हेक्टर जमीन चड मायनीच्या लिजा सकयल आयल्या म्हणून. वेन वी कॅरीड आउट detailed 3 equipment survey, we realized the land of extra lease is only around 10 hectares, not 578. So Shah Commissionan हिशोब काडलेलो 35,000 कोटीचो माल भायर काडला म्हणून. That basic pre-assumption is survey-wise wrong because they have not done a proper survey. Hand-held equipment जे आसता पळय ताजेर 300 ते 400 मिटराची चूक जावंक शकता. सो दे शूड हॅव कंडक्टेड प्रॉपर सर्वे बिफोर क्लेमिंग दॅट 35,000 crores मटेरियल हॅज बीन रिमूव्ड. वी कंडक्टेड अ प्रॉपर सर्वे आनी तुका जाय जाल्यार तुका आनीक सर्वे करून दाखयता कारण वी आर व्हेरी शुअर ऑफ अवर सर्वे. 10 हेक्टर्स फक्त जमीन चड जाल्या जाचो व्हॅल्यू 35,000 येना जाल्यार मे बी अबावट 50 or 100 crores. दुसरो विशय नाही आम्ही सर्वे केला. तुका जर तू डाऊट येता यू गिव मी द नेम. राव Just say it. Honorable member बसून घ्या. उलयता कित्याक? स्पीकर सर ह्या मध्ये उलोव नाका. उलोवपाचें बसून बंद घे. करात. हांचे इन्फॉर्मेशन अर्ध्या इन्फॉर्मेशनचे उलोवपाची संवय आहा. सो वी हॅव कंडक्टेड सर्वे अँड वी फाउंड दॅट शाह कमिशन क्लेम इज रॉंग. This has been stated in this assembly at least 4-5 times. What is correct, you tell us? Correct is only 10 hectares instead of 578 hectares. So 10 by 578 कर हिशोब मागीर तुका लक्षात येतलो कितलो कमी क्वांटिटी आहा ती. Only around 10 hectares is the error, म्हणजे encroachment. Secondly, the value is of the value of the ore. That is not the loss to the government. Loss to the government is royalty, not the ore value. Because ओर काडपाक खर्च आहा आनी ओर विकून मागीर पयशे येता तातूंतल्यान सरकाराची रॉयल्टी इज अ लॉस टू द गव्हर्मेंट. दॅट इज सेकंड मिस्टेक. चार्टर्ड अकाउंटंटचे सांगता पळय दॅट इज दीस गव्हर्मेंट्स इनिशिएटीव टू एंगेज चार्टर्ड अकाउंटंट्स टू फायंड आउट. Accordingly, we have already recovered certain amounts and certain people have given their and replied to the show cause notice. They are being analyzed. एंड जे कोणाचे रिकवरी करपाचे आहा पळय तांचे रिकवरी एक्शन चालू जातले. थोडे पयशे रिकवरूय केल्या 300 कोटी सुमार आमी टोटल एप्रॉक्सिमेटली. ताणें सारको स्पेसिफीक कितले रिकवर केला म्हणल्यार हांव एग्जॅक्ट दितलो आसलो पण अजून पर्यंत 300 कोटी वेगवेगळ्या हातूंच्यान जे येवपाचे आशिल्ले ते रिकवरी केल्ल्या. बाकी चार्टर्ड अकाउंटंट जे आहा पळय तांच्यांनी डिटेल 22 टीम्स ऑफ चार्टर्ड अकाउंटंट सेट ऑन ऑल दीस. And they did exercise for almost 2 years and they have given their report. Based on that we have issued notice to the person and noticeache reply आता analyze चालू आसा. Maybe another 2-3 months we will recover that money or we will start the proceeding to recover that money. Speaker sir, प्रश्नोत्तराचो तास सोंपलेलो आसा. My question, Speaker sir. It is प्रश्नोत्तराचो तास सोंपलो. 0 hour mention. No, it is already 12:30.